स्वामी समर्थांचो अपमान करपी संतोष लमाणी कडेन बंजारा समाजाचो कसलोच संबंध ना। तेचेर कायद्यान बसता ते प्रमाण कारवाय करात, ऑल गोवा बंजारा समाजान मागला। स्वामी समर्थ हे बरेच लोकांचे श्रद्धास्थान। शेकड्यांनी लोक शिवोले स्वामींच्या सुवाळ्याक येतात, तेतून सगळ्याच धर्माच्या लोकांचो आस्पाव आसा। अशे परिस्थितीत सोशल मिडियाचेर स्वामींच्या नव्या पुतळ्याक घेवन कांय जाणांनी पॉझिटिव्ह कमेंट घातले। जायते खेपे फटीचे नाव धारण करून कांय बदमाश धर्मामदी धोशी घालपाक अशी कर्मां करतात। पोलिसांनी सध्याक एकलाक धरला, तो हिंदू, पूण त्याने धर्मांतर केला देखून आमचो बंजारा समाज त्याच्या खातीर बदनाम जावचो न्हू, अशें अखिल गोय बंजारा समाजान मागला। म्हजें नांव सुरेश राजपूत आनी आमी सगळे थिंगा जमिल्ले ते आमचे गोंयांतले डिफरंट पार्ट्स गोवा जे रावता ते सगळे बंजारा समाजाचे लोक आयज आमी हिंगा अंजुना पुलीस स्टेशनाक आयल्यात। कित्याक म्हणजे 2-3 दिसां आदीं एकटे कोण्यान संतोष लमाणी हाणें एक साई समर्थ महाराजाचेर एक टिका केली। लमाणी म्हणटकच अशें जावचें न्हू की ते फूल आमचे बंजारा समाजाक हे इंडिकेट करचें न्हू, आनी आमचो समाज असले कामाक केन्नाच सपोर्ट करिना। आनी मेन म्हणटा तो मनीस जो आसा ताणें कन्वर्ट केला आपणाचो रिलीजन, इज बिकेम एज अ बिलिवर अशें म्हणून आमी आयकूंक येयला। आमकां ह्या फुडें सुद्दां आमी जे आमचे समाज सोडून अशे बिलिवरा हितून गेल्यात आमी तांकां केन्नाच सपोर्ट करना। इवन ते आमचे समाजाचे सुद्दां जाल्यार सुद्दां खंयचे धर्माचेर टिका केल्या, खंयचे जातीचेर टिका केल्या, कोणाचेर टिका केल्या, केन्नाय आमचो समाज तांचे फाटल्यान रावचो ना, तें आमकां सांगपाचें। आतां तुमी PSIक मेळ्ळा, ताका कितें सांगलां तुमी आनी कंप्लेनूय दिला तुमी? आमी PSIक मेळून अशेंच दिला की जे मनशाक तुमी हिंगा अरेस्ट केला ते स्वामी समर्थ तांचे बाबतींत ताणें ते टिका वर्ड सांगला, ताजेर तुमी कितें एज पर द लॉ तुमी ताजेर एक्शन घेवं शकता। आमकां ताजे कांय संबंध ना आनी आमी तसले कामाक आमी सपोर्ट करचे ना। आनी इन केस जर तुमकां कितें तरी गव्हर्मेंट पुलिसाक कितें तरी आमचे कडल्यान कितें तरी हें जाल्यार आमी ह्या तुमी समाजा कडल्यान लेटर केल्लें आसा काय? हय, समाज ऑल गोवा बंजारा